सद्याक तुमची कॅम्पेनिंग चालू हांगासर तुमकां कितें सांगचे? कॅम्पेनिंग आमची एकदम बरी चालू जाल्ली आसा आनी तुमी पळयता आसतलो आमच्या मदीं कितलो क्रावड बरो आसा तो. आमी कंटिन्यू चालूच आसा. म्हणजे एक दीस रावंक ना. आयज सकाळीं आमी नॉमिनेशन फायल केली थंय तुमी पळयलें आसतलो की आमचो कितलो क्रावड आसलो तो. सगळ्यांक वांगडा घेवन आमी चलता आनी तुमी आज सांजची लोक 7 जाली तरी पूण आमचो कॅम्पेनिंग चालूच आसा आनी आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा आनी बरो रिस्पॉन्सूय गावता की आज लोक आमकां हसून हसून आमी घरान आपयता की गौरीबाई तूं कांय टेन्शन घेवपाची ना. फुडलें म्हणजे एक आमकांय बरें दिसता की म्हणजे बाय गौरीबाई इतको रिस्पॉन्स पळयता म्हणून आमकांय बरें दिसता आयकपाक की फुडें वच तूं आमी तुज्या वांगडा आसा म्हणून सांगतात. चलो घरा लोक सांगता आमकां. जशें तुमी म्हणली लोकांचो रिस्पॉन्स तुमकां बरो मेळटा. ओपोनंट पार्टीचे हांगासर कॅन्डिडेट बसलेले आप वा इतर पार्टी सुद्दां तुमकां तेज्या बद्दल कितें सांगता? मार बाब बसतलो तुमकां? पळय सांगचें म्हटल्यार की तुका आतां आमची सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन शिमला एक आसा आनी सांताक्रूज आसा. सद्या तरी आमी सद्या लीड आसा म्हाज्या दिसता कित्याक लागून. आनी तुका तुमी जाणा आसतलो जो आपाचो अध्यक्ष आसा गोंयचो अमित पालेकर ह्या निमतान सांगता कित्याक आयज शिमला घातला जायत पूण आयज सांताक्रुजान तिका कॅन्डिडेट गावना. तो आपूण CM लास्ट टायम एका एसेंब्लीक लागून CM कॅन्डिडेट म्हणून आसलो आनी व्हडलो लिडर म्हणून समजतालो पूण त्या निमतान तसो ना. तुका जाय आसतलें की आजून तर तिका कॅन्डिडेट गावोंकूच ना. तो जाणा आसतलो कित्याक. आनी आमचो प्रतिसाद पळय आयज तुमी आमचो सांताक्रुजानूय बरो रिस्पॉन्स आसा. दोनूय सीट आमी 100% हाडटले. म्हाका दिसता की तेच्यांनी काँग्रेसीक बी सेटींग केलां आसतलें त्या बाबतींत. अशें म्हाका दिसता कित्याक अमित पालेकरान तेणी सेटींग केलां आसतलें तें म्हाका दिसता. त्या बाबतींत तुका हांव सांगूंक सोदता कित्याक तुमी पळयलें आसतलें कित्याक आमचो प्रतिसाद कितको बरो आसा तो तें तुका सांगपाची गरज ना. आनी आमी सामकें जोरान आमची कॅम्पेनिंग चालू आसा. मॅडम तुमचें कॅम्पेनिंग चालू आहा डोर टू डोर. कसो रिस्पॉन्स मेळटा लोकांचो कितें सांगचें दिसता? हांव इतले दीस आतां म्हजो चवथो दीस कॅम्पेनिंग करता. प्रतिसाद एकदम बरो आसा. हाय एनर्जी आसा. आमच्यानूच म्हज्या कार्यकर्त्यान आनी म्हज्यानूच न्ही तर जे लोकां कडेन आमी वता थंय आमकां एकदम बरो रिस्पॉन्स मेळटा. आमकां लोक ओडून घरान बसयता, लाडू पेडे खावपाक दिता आनी कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. आनी तुमचें कितें अशें प्लॅनिंग आहा? फुडले वर्ड्स तुमी कशें कवर अप करतले? थोडेचे दीस उरला न्हू फुडें? हय आमचें ऑलरेडी टायम टेबल सेट आसा. आमी सकाळचें आनी सांजचें मेळून आमी तें कवर करतलीं. बाब ह्या वार्डाचो तूं पंच आनी आयज तूं हांगासर आहा कॅम्पेनिंगाक. कसो रिस्पॉन्स आहा लोकांचो आनी तुका कितें सांगचें दिसता? पयलें म्हटल्यार जे भारतीय जनता पार्टीन ह्या वॉर्डाचेर जी डेव्हलपमेंटल कामां घेतलेलीं आसा ती प्रत्येक घरा पर्यंत खबर आसा की आमी कितें काम करता आनी कितें करना तें. तशेंच आमचे पयलींचे ZP आशिल्ले तेंच्यांनी आमचे सातेरी टेंपल जावन आसा तेका ब्युटिफिकेशन केलें. MLAन आमचे देवळाचें फूल ब्युटिफिकेशन केलां. तशेंच ZPन आमचे रूफ जो आसा थंयसर वयर सिमेंटींग करून थंयसर वयर पत्रे घालपाचो टेंडर घेतला. तशेंच आमी पंचायतीच्या थ्रू हांगासर ड्रेनी घेतलेल्यो आसा. तशेंच आमची सातेरी देवळाची तळी आसा ही तळी आमी ब्युटिफाय करपाक घेतल्या. तशेंच आनी आमचे जे व्हडले व्हडले नाले आसा तांकां रिटेनिंग वॉल्स प्लस थंयसर एक वॉकिंग पाथवे करपाचे अशे आमचे प्रपोजल्सूय घातलेले आसा. पळोवंक वचत जाल्यार मेर्शेनूच न्हू आनी चिंबलात दोनूय भारतीय जनता पार्टीन जी डेव्हलपमेंट जी कामां घेतलेली आसा तशेंच आमच्या बरोबर सरपंच आसा तांकांय चिंबला खूब कामां घेतलेलीं आसा. ह्या प्रमाणे जेन्ना आमी प्रत्येकाच्या दारान वता पळय तेन्ना प्रत्येक जाण म्हणटा तुमकां येवपाची गरजूच ना पूण आमचें कर्तव्य जेन्ना इलेक्शन येतलें आमी प्रत्येकाच्या दारान पावतलेच आनी इलेक्शन नासता तेन्ना आमी प्रत्येकाच्या दारान पावता. जेन्ना आमी लोकांच्या पर्यंत पावतले तेन्नाच आमकां लोक वोट मारतले आनी जेन्ना आमचें विजन लोकां पर्यंत वता तेन्ना लोक आमकां फूल सपोर्ट दिता. तुमकां पळोवंक शकता हे जे प्रत्येक जाण हांगासर जे येयलेले आसा ते कित्याक लागून येयलेले आसा? फक्त एका रिजनाक लागून. भारतीय जनता पार्टीन जे डेव्हलपमेंट ह्या गांवांत केल्लेलें आसा आनी फुडें जें कितें करपाचें आसा तेका लागून हे आमकां इतके लोक हांगासर एकठांय जाता. तशेंच हांव प्रत्येक तुमच्या मिडियेच्यान आमच्या सेंटाक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचे तशेंच चिंबला आनी मेर्शे गांवांच्या प्रत्येक लोकां कडेन मागता की तुमी सगळ्यांनी ऑन द 20 तारखेक सगळ्यांनी भरभरीत भायर सरचे आनी आमचे गौरी प्रमोद कामत ह्या ZP कॅन्डिडेट जे पार्टीन दिल्लेले आसा ताका सगळ्यांनी मोठ्या प्रमाणात वोट मारून निवडून हाडचे. इतकेंच तुमच्या माध्यमांतल्यान थँक्यू म्हणटा. थँक्यू.